म्हाका दिसता एक सगळ्यान बरें काम म्हणल्यार स्वच्छता की और चलो केन्ना नारो आमच्या मान्य प्रधानमंत्रीन दिल्लो आनी हळू हळू करून आज त्या पावंड्यार आमी पावतात पावपाची सारके जवळ आसा आमी आनी ताका लागून हे 2 कॉम्पॅक्टर इतले पयशे मोडून वास्को म्युनिसिपालिटी कडेन दिल्ले आहा आनी तेन्ना हांव मुद्दम ही आठवण करता इवन आमकडे एक असलोच ट्रक आसलो तो यूज जायना आसलो आनी एक सारकी शॉर्टेज आसली तेन्ना चिकाली पंचायतीसून हांवें म्युनिसिपालिटी दिल्ली कित्याक आमी दोगांयनी मेळून सदां काम केल्लें आसा बाबदाजी आसून दी हांव आसून दी वास्को आसून दी दाबोले आसून दी आमी जवळ आसा कामा बाबतींत लोकांचे बरेपण हाडपाक लोकां कडेन एकूच मागणी की तुमी जे खूंय खूंय उडयता तो कचरो उडयनाका सारखे व्यवस्थीतपणे जशे डस्टबिनान घालपा जाय आनी ऑटोमॅटीक ते लिफ्ट जावन वयता ही परिस्थिती तुमी हाडा आनी सगळी एरिया मागीर क्लीन उरतली आनी हे ऑल्सो दाखयता की फर्स्ट टायम जोरान पयले म्हणटाले की ओली दाबोले कामां जाता आतां हांव पळयता तशें वास्कोय जाता आनी हांवें ताका सांगिल्लें ही आमी कंटिन्युअस काम करीत रावया आनी हें दिसता आज लोकांक सो एक बरो इम्प्रुवमेंट जाल्लो आसा आनी इम्प्रुवमेंट म्हणल्यार कितें ना कितें काम जायत आसा आतां टिका करपाचे लोक टिका करतलेच काम केल्यारूय करतले आनी करनाय जाल्यार करतले ते आमी घेवन बसपाचे ना इम्पॉर्टंट की कामां जाता ती लोकांक दिसता आनी आज हे 2 व्हडले कॉम्पॅक्टर हाडला म्हणटा ते सगळ्यान एक व्हडलें उदाहरण जावन आसा गार्बेज कलेक्शन जावपाकूच जाय आनी सायंटिफिकली लोकांनी आपली गार्बेज मॅनेज करपा जाय आनी तशेंच ऑथॉरिटी आमची मर्मुगांव म्युनिसिपल कावन्सील हें बरें काम करता हांव ऑल्सो शाबासकी दिता गिरीश बोरकरा तो म्हणजे बरें लांब वेळ आसून तेणें बरें कामूय करून लास्टाक दाखयल्लें आसा आनी तेकाय हांव परबी दिता आनी तेजे सगळे कावन्सिलरांक कित्याक तेणी तेका सपोर्ट केले बगर एकटो तो करपाक शकना तेका सगळे कावन्सिलरांनीय सपोर्ट दिलो आसा दाजीनूय सपोर्ट दिल्लो आसा हांवें दिल्लो आसा तेका लागून हें काम म्हाका दिसता बरें वेवस्थीतपणे जाता आनी तशेंच म्हाज्या वाठारांतसून पांडे आसा तेय बरें काम करता थिंगा आनी हांव समजता आतां 2 कॉम्पॅक्टर येयला म्हणटा तो इम्पॅक्ट थिंगाय पडटलो थिंगाय सिस्टमॅटिकली गार्बेज कलेक्ट जातली आनी तांची सुजदाद आमकां पळोवपाक फुडें आराक दिसपाना आणि वास्को भितर स्वच्छता दवरप ही खूप काळाची गरज आसा म्हणजे म्युनिसिपालिटीनूय खूप इनिशिएटिव्ह घेतल्या ब्लॅक स्पॉट्स काडपा खातीर आणि आमी पळयतात की थोड्या जाग्यांचेर म्हणजे मांगूर आसूं नाल्यार वाड्या आसूं हे जे ब्लॅक स्पॉट्स आशिल्ले ते आज आमी जाल्यार वेगळेपणा करून खंय तरी क्लियर करपाचें हें केलें आनी धाकट्यो ज्यो रिक्षाज आसता ई रिक्षाज तांणी एक सिस्टम तयार केला की गार्बेज जो कलेक्टर हाडटा ते डायरेक्ट त्या गाडयेन घालप आनी हे ज्यो डस्टबिन्स आसा ती थंय दिश्टीच पडची ना अशी तांणी एक वेगळी अशी एक संकल्पना केल्या आणि ताच्या खातीर ते सगळे करपा खातीर गार्बेज मेंटेनन्स करपा खातीर सॅनिटायझेशन व्यवस्थीत करपा खातीर आज खंय तरी हे 2 कॉम्पॅक्टर्स व्हडले कॉम्पॅक्टर्स म्हाका दिसता खूब तांकां म्युनिसिपालिटीक फायद्याचे आसतले आनी आतां तुमी ह्या थोड्या म्हाका दिसता ह्या 6-7 म्हयन्यांनी आमी पळयला की खूब कडेन जे डार्क स्पॉट्स आसा ते गार्बेज क्लियर केल्ले आसा प्रत्येक कावन्सिलर आपापल्या वॉर्डान एक इनिशिएटीव्ह घेवन तो डार्क स्पॉट आसा तो काडपाचो प्रयत्न करता ताका म्युनिसिपालिटीचोय फूल सपोर्ट मेळटा आनी गव्हर्मेंटाचोय फूल सपोर्ट मेळटा म्हाका दिसता अशें सगळ्यांनी मेळून सपोज एक इनिशिएटीव्ह घेतलो जाल्यार वास्को मुरगांव तालुका जे म्युनिसिपालिटी आसा ती मुरगांव तालुका पुराय निवळ जातली हांव सगळ्या लोकां कडेन अपील करता की तुमी रस्त्यार उडयनासतना आमी खूब कडेन पळयतात की गाडयांनी हाडटा आनी खंय उडयतात कचरो तशें उडोवचें न्ही आमचे डोर टू डोर गार्बेज कलेक्शन चालू आसा आमचे प्रत्येक गार्बेज कलेक्टर तुमच्या दारांनी येतात तेन्ना तुमी दिवचे आनी तुमी बी वास्को म्हणजे मुरगांव तालुका स्वच्छ दवरपा खातीर तुमचोय हातभार लावचो एकूच ऑथॉरिटीचेर सगळें धुकलून दिलें जाल्यार म्युनिसिपालिटीक 4 वायट उतरां उलयलीं जाल्यार सोल्युशन न्ही तें आमी आमचे मदीं थोडो कितें चेंजीस हाडच्यो पडटल्यो आनी त्यो चेंजीस हाडले जाल्यार मुरगांव तालुका एक स्वच्छ आनी नितळ तालुका जातली एक्चुअली आमचे कितें आमी धोरण दवरलें बाबा स्वच्छता ही सगळ्या आमच्या मुरगांव शहरांत आसपाक जाय पूण त्या खातीर कितें आमच्या लेबरां कडेन जायना तेन्ना आमचे लेबर ते डबे घेवन येतात तेन्ना ते उखलता आनी एक जाग्यार दवरतात तेन्ना मागीर ते कुत्रे बीन सगळे उडोवन ते सगळे मॅच करतात पूण आमी चिंतला बाबा सगळे येवन रिक्षा घेवन कलेक्ट करतली आनी डायरेक्ट वचून प्लांटर घालतली म्हणजे खंय तरी घाण जावची ना ब्लॅक स्पॉट जावचे ना आमी आतां अनेक ब्लॅक स्पॉट आमी सगळे क्लियर केल्ले पूण जशें तुमी सांगता आमी आमच्या हितून सगळे बरे भशेन चलयता आमचे कामदार बरें काम करता पूण खंय तरी आमकां लोकांचें योगदान जाय लोकांनी तर स्वच्छता दवरली जाल्यार आमकां आनीक बरें इझी पडटलें दोनाय मिनिस्टरांनी आमदारान सांगला तशेंच हांवूय एक सांगता बाबा एक तुमच्या माध्यमांतसून खंय तरी लोकांनी तर
एक पावल फुडेकार घेतलो जाल्यार फुडें गोंयाचें आनी वास्को आमचें शहर एक बरें सुंदर शहर दिसपाक जाय जाल्यार तुमचें योगदान जाय. डोर टू डोर चालू आहा बट आमकां डार्क स्पॉट क्रिएट जाता दिसता. तुमी स्ट्रीक पावल अशें कित्याक उगोलना? स्ट्रीक पावल म्हणजे कशें आहा, आमी सांज मेरेन आमी हे रातचे जेन्ना हे आमची थोडी कशी आहा वॉकिंगेक वयता तेन्ना आपल्या गाडयेर घालतना वयता आमी फूल ओवर टायम आमी रातभर काय कोणाक हेतून दवरूंक शकना. तरी पण आमी लोकांक तुमकां कोण दिसता तुमच्या वाड्यार तुमी सांगा नाजाल्यार फोटो तरी मारा. लास्ट टायम आमी रिक्षा धरलेली आमी 10,000 फायन मारलेली आहा. हांव आमदाराकूय सांगता हेन्सफोर्थ आमी थंय चिंतला पूण हेतून आमी मारता तेन्ना आमकां कोणाचो एक फोन येवपाक जायना बाबा तेका फायन दिवं नाका म्हणून. हांव आमच्या आमदाराकूय सांगता आनी बाकीच्या आमदाराक सांगता बाबा आमकां हेतून तुमचें कॉन्ट्रिब्युशन जाय. कित्याक जो मनीस 2-3 फावटी करता न्हू तेका हें म्हणना तो मुद्दम करता तो सोंपोवपाक करता म्हणून खंय तरी आमकां कोणाचो फोन येवपाक जाय. आमी तांकां फायन मारतले आतां 200 रुपया फायन आसली. 200 रुपयान तांकां कांयच व्हॅल्यू ना म्हणून तांकां आमी 1000 रुपया तरी फायन मारपाक जाय जाल्यार खंय तरी ते सुदारणा जातली. म्हणून तुमी जर सांगला रातचे जे फुडें तेन्ना आमकां तेन्ना आमी इवन मोबायल आमचे तेंचे रिक्षा नंबर ना तेंचे बायक नंबर आमी घेवन तांकां फायन मारलेली आसा. पूण खंय जाग्याचेर आमी थोड्या जाग्याचेर आमी कमी पडलेले आहा. थंय आमी ह्या 10 दिसां भितर कॅमेरा बसोवपाचे आहा. तेन्ना आमी आत्तां हांव आमच्याच वाड्यार तर आत्तां हांवें आमच्या वाड्यार पळोवन पळयला म्हाजो ड्रायव्हरान पळोवन पळयला उडयता तेन्ना म्हणजे तांकां अक्कल शुन्य ते तांकां तूं कितलेंय सांग सुदारना कळ्ळें न्हू. ते खाली तुका हें भियेता आमी वोटींग मारता म्हणजे वोटींग मारता म्हणजे ते व्हडलें काम करना. खंय तरी क्लिनूच दवरपाक जाय.